म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणांदोर जेजूज वर्ड ब्रदर मॅन्युअल मिनिस्ट्री खरोच जेजू उजवाड एका मनशाच्या सैमान येयल्लो. तर आयज आमकां पुस्तक कितें दाखयता, देवान संवसार घडलो ताचे जोर तर देवान सगळें रचलें, सगळें घडलें, देवाक बरें दिसलें. उपरांत देवान एके मातयेचो मनशाक रचलो, सगळें ताका दिलें. पूण देवान संवसारान ताका मंदीर बांदून दिवंक ना. पूण देवान मनशा एक मंदीर दवरलें आनी ताचे मदें तें मंदीर ताका दिलें आनी त्या मंदिरान आपल्यो बऱ्यो वस्तू दवरूंक. तर ताची बोर काडून एक सांगातीन तिका केली. पूण संवसार आनी सोरोप एक जावन देवान ताची बोर काडून बायल केल्ली, तिका आपलें वीख सोडलें. कांय इंजेक्शन मारलें आनी तिका नाडली आनी तें खोळ तिका खावंक दिलें. कित्याक तिका संवसाराची आशा जाली. सगळें तिका दाखयलें म्हणटकूच ती खरेंच देवान उड जावंक सोदताली, देखून ती फटवली आनी वीख सगळ्यांक लागलें. म्हज्या भाव भयणांदोर, आयज हे सोस्तीक लागून आनी असले कारणाक लागून आयज मनशां सगळें पातक वाडलें. तर आयज जेजू आमकां कित्याक सांगूंक येयलो, संवसारान एक मनशाचें सैम घेवन एक देवान इचलेली बरी वस्तोरेक तिचें सगळें पातक होत नासलें, देखून ती पवित्र आत्म्याच्या आदारान गरवेस जाली आनी सुतान सांगलेल्या प्रमाणेच तिचें सगळें घडलां. म्हज्या भाव भयणांदोर, हें देवाचें उतर बरे भाशेन आयकात. आमकां देव कितें सांगता तो, आमी जानवार न्हय पूण आमकां आत्मो आसा. देवान आमकां मंदीर दिलां तें आमचे भितर आसा. आमी संवसारान घर बांदतात तें थंयच उरता, मंदिरां बांदतात थंयच आसतात. त्या मंदिरान देवाच्या नांवान मुर्ती करून देव करून दवरतात, सांत करून दवरतात, देवी करून दवरतात आनी सगळें वचोन थंय आमी मागतात, पूण कांयच आमकां मेळना. तर ह्या मंदिरान कितें आसा, गायी सवता, शिराप घालता, चाडयोपणां करतात, जिते मारतात, रेप करतात, आबुशनां करतात. हे मंदिरान मागीर दुसऱ्याची भाटां शेतां घरां नागयतात, दुसऱ्याची आशा करतात, गाडयेगेर पावतात, जादूगोत्याक पावतात, सोरपाक मान दितात, सोरपाक नमस्कार करतात, देवसराक करतात, सोरो पियेतात, सोरो पिवन रस्त्यार पडटात, ड्रग्स सोडटात, ड्रग्स विकतात, सोरो विकतात. ही वर्साच्या वर्सा तेच भेटो. आनी ह्या मंदिरान हे असले देवाक हे मागीर वचोन बोगसणे मागतात, पूण तुजें तें बोगसणें वचना. तर म्हज्या भाव भयणांदोर, देवान आमकां मंदीर दिलां, त्या मंदिरान असलें चलना. तें मंदीर तुज्यान खंयसरूय व्हरूंक जाता, तूं भायर वयता, खंय वयता थंयसर. आनी हें मंदीर म्हटल्यार आमकां दिल्लें देवान काळीज. आनी हें काळीज आमकां दिलां आपल्या सारकें, तितून बऱ्यो वस्तू दवरूंक. खरोच जेजू प्रमाणे चलता, खरोच जेजूक मानता, खरोच जेजून केलां त्या प्रमाणे तूं चलता, आयकोता तेजी शिकवण, तें मंदीर तुजें मोडोंक पावना. तर हे मंदिरान आमी देवाचें उतर आयकोंक वेताना तें तर आमी नितळ दवरून वचत जाल्यार मेळटा. तितून गायो ना, शिराप ना, चाडयोपणां ना, कुसकेपणां ना, ओडपण ना, घोग ना, सुब्यारबाय ना, चोरयो ना, आशा ना. तर हातून सगळें बरें. आनी हे मंदिरान आमी देवाची शिकवण दितलो तर आमकां बरो मेळ्ळो. आनी देवाची शिकवण दिता ती तुवें सारकी आयकली, त्या मंदिरान ती उरता आनी तुज्या घरा वचोन ती आपरूंक जाता. ताका किडे पडोनात, तितून कुसोना, धोरोन उरोना, एक्सिडेंट जावन मोडोन उरोना, मेळे ओतमे लागनात, देंवसार लागनात, तर शिराप घातलेले लागनात. तर कित्याक तातून देवाची बरी उतरां आसात. खरो देव खंयच्याच मंदिरान रावना, न्हय म्हूण तुजे इगोजेन, न्हय म्हूण देवळान, न्हय म्हूण तुज्या घरान, पूण देव आपूण मंदीर दवरलां
मनशा मोदे त्या मंदिरान आसा. तुवें आनी हांवें देवाक पळयला. खंयच्या मंदिरान पळयला? कित्याक आमकां तो दिश्टी पडचो ना. कित्याक आमी पातकी. आमी मानता त्या देव न्हय, पूण देव खरो आसा. देव आमच्या मंदिरान आसा. आमच्या काळजान येता, आमच्या काळीज पळयता, आमच्या काळीज वळखता. ते मुर्ती वळखनात. तर फटकिऱ्यो शिकोवण्यो दिवन मनशांक फटयलेले आसात देखून मनीस जिबीत बंदूक पावना. जायते ब्रादर जाल्ले आसात. शिकोवप आसा म्हूण ते आपूण ब्रादर म्हणटात, आपूण फास्टर म्हणटात. तर आदनिकूय तेच करतात. पूण आपल्या माय पायचे, आपल्या वडिलांचे ते पळयनात. त्यांनी कितें केलां पळय तें. तर भाव भयणां, आयज देवाचें मंदिर आमकां बरी शिकवण दिता. तर पयलीं सांगता, तुज्या पयलीं चवकशी कर. तुज्या शेपायन कितें केलां तें, तुज्या वडिलांनी कितें केलां तें, ते कशें जियेले पळय ते आनी कितें मानून जियेले. तर आतां तूं ह्या मंदिरान भितर सरताय जाल्यार तुजी चवकशी करिनाशा सरोनाकाय. देखून तूं दुसऱ्यांक नागयता, दुसऱ्याक आशा, संवसाराक दुडवांची आशा, संवसाराची आशा. तूं दुसऱ्याची काकूट वळखना. तर जेजून ह्या संवसारान येवन हें मंदिर उक्तें केलां. जेजून आमकां मंदिर खंय आसा तें दाखयलां. देव त्या मंदिरांनी ना, देव मुर्त्यांनी ना, देव स्वतान आसा आमच्या काळजान. तर म्हज्या भाव भयणां, हें मंदिर वळखून घेतलो जाल्यार तर येयल्या शिवार आनी पळयल्या शिवार तुका कळचें ना. तर आमी मागणी करतना कितें करतात? आमची गिरेस्तकायेक, आमच्या दुडवांक, बाटा बेसांक, आमची दुयेंसां आयल्यार ती सोसूंक जायना देखून. पूण जेजून आमच्या पासत कस जाल्यार तें आमी चिंतिनात. तर देवाचें मंदिर आमचें काळीज. देव आमचेशिनूच आसा. फातरांच्या मंदिरान, भांगराच्या मंदिरान ना. देव आमचेशीन आसा, आमच्या मंदिरान आसा, आमच्या बरोबर आसा. आमकां तो वळखता, पूण आमकां दिश्टी पडना. जेजू आमचो खूब मोग करता. म्हज्या भाव भयणां, हें सगळें आमी सोडीत जाल्यार वायट तें देव आमकां मेळटलो. तर आमी मागणी करतना कशें करतात? आमकां जाय तशें. तर आमचें मागणें अशें आसा, पवित्र आत्म्या, म्हजे दोळे नितळ कर. देवाचो बरो उजवाड पळोवंक, एकामेकाचेर बरें नदर मारूंक. पवित्र आत्म्या, म्हजे कान नितळ कर. देवाच्या उतरांनी कान दवरूंक. तर वायट आयकोना जावंक. मोगाच्या पवित्र आत्म्या, म्हजी जीब नितळ कर. हे जिबेन हांवें सत उलोवंक फट मारिना जावंक. देवाच्या नांवान हांव सुकूत घेयना जावंक. देवाच्या नांवान दुसऱ्याक फटयना जावंक. तर जीब म्हजी स्वताची कर. जिबेन हांव मागता तें बरें म्हाका फावो कर आनी दुसऱ्याकूय कर. पवित्र आत्म्या, म्हजें काळीज नितळ कर. हे काळजान हांवें बरें तें धरूंक, कित्याक हें देवान म्हाका मंदीर दिलां. पवित्र आत्म्या, म्हजे हात नितळ कर. ह्या हातींनी हांवें बरें करूंक. मोगाच्या पवित्र आत्म्या, म्हजे पांय नितळ कर. बरो रस्तो चलोवंक. मोगाच्या पवित्र आत्म्या, म्हजी कूड आनी कुडीच्या सांदे नितळ कर. पोजोडपणान आनी मेळेपणान पडना जावंक. हे दोळ्यांनी हांवें कितल्या जाणांक फटयलां ती नदर मार. हे कानांनी हांवें कितल्या जाणांचें वायट आयकोन दुसऱ्याचें पाड घातलां, नदर मार. हे जिबेन हांवें दुसऱ्याचें नांव पिड्यार केलां. हे जिबेन हांवें फटिंगपणां केल्यान. हे जिबेन हांवें दुसऱ्याक फसयलां. हांव पातकान आसो, म्हजो घराबो पातकान आसो, म्हजो आवय बापूय शेपाय आसोन हांव दुसऱ्यांक मांदार करूंक भोंवलां. दुसऱ्याक देवाची वळख दिता, पूण हांवें म्हज्या घराब्याक दिवंक ना. हांवें म्हज्या घराब्याक सुटका दिनासतना हांव देवाच्या उतरान भितर सरलां. देखून हें चिंत मनशा, हें चिंत तूं जिबेन कितें केलां तें. तर मोगाच्या पवित्र आत्म्या, हें हांवें हातींनी कितल्या जाणांचें चोरलां, कितल्या जाणांक मारल्या, कितल्या जाणांचें वायट केलां, कितल्या जाणांचें हांवें जेजू शिराप घातल्यात. तर ही चवकशी कर म्हणटा जेजू. तर ह्या पांयांनी हांव कितलो वांकडो तिकडो रस्तो चल्लां, कितले पाट गाडयेगेर पावला, जादू करतल्यांगेर पावला, सोरपांच्यो भेटो करूंक पावला, रुपयाचे भांगराचे सोरोप करून दिल्यात. ह्या हात आनी पांय आसतना हांव नाका त्या जाग्यांचेर पावलां. कुडीच्या पोजोडपणाक लागून, कुडेक दुसऱ्याक हावयपणाच्या बेसार पावून, कितलीं आभुशणां करून, कितलें वायट करून हांव जियेलां. कितल्या लोकांची बाटां शेतां म्हज्या नांवार करपाक हांव कोर्टांनी भोंवलां. ह्या आदोगादा त्या आदोगादाची ती चवकशी कर. तर आयज हे जेजू आमकां सांगता. तशेंच हे जेजू कुडीन हांवें कितल्या जाणांक इबाड केला, कितल्या जाणांक हांवें फटयलां, कितल्या जाणांचे हांवें लायफ पिड्यार केलां. ती म्हणटा जेजू तुजी चवकशी कर. बेश्टीच चवकशी करिनासतना
जेजू जेजू म्हणून बॉम्ब मारी नाका. म्हज्या भाव भयणांदोर, देव आमचे भाशेन न्हय, देव एकूच आसा. तुजो म्हजो देव कुशीन न्हय, देव एक आसा. संवसारांतले देव तूं एकठांय करता आनी तो देव एक म्हणटाय, ते देव एक जावचे ना. तर तुका रचला तो देव, तुजी सडवण केला तो देव, तुका तुज्या पासत रगत आयरला तो देव, तुज्या पासत बोणकूण भोगला तो देव, तुज्या पासत कस सोंसला तो देव, तुज्या पासत भिंगळेपण भोगला तो देव, तुज्या पासत अपमान भोगला तो देव, तुज्या पासत खिडे सोंसला तो देव, तुज्या पासत रगत आयरला तो देव. तर होच जेजू आमकां आयज मेळूंक येता. म्हज्या भाव भयणांदोर, होच जेजू म्हाका 2000 वर्साक मेळ्ळो टीबी हॉस्पिटलान, आनी ताणें हात लावन म्हाका बरो केला. हांवें हें फटकिरें शिकोण दिना, देखून म्हाका जाय ते जाण जळटा आनी पिडापीड येतात, हांव खुशाल आसा. तो जेजूक मानून घेतलो जाल्यार भाव भयणांदोर, हें मागणें मानून घेयात. बेश्टेच हांव मागतां, बेश्टोच हांव देवाचो, बेश्टोच हांव देवा वळखतां. तूं वाचूंक जाणा म्हूण पुस्तक वाचताय, पूण तुज्या जिवितान पुस्तक आहा तें वाचलाय तुवें? तूं वाचूंक जाणा म्हूण तें पुस्तक वाचताय, पूण ताजी कितें सजमणी मेळ्ळ्या? दुसऱ्याची नीत कोन्न नाका, दुसऱ्याक जळो नाका. तुज्या लागीं दुडू आसा म्हूण तूं उलटाय, दुडू आसा म्हूण तूं चलताय. गरीबकायेन चल. 1 रुपया नासतना हांव ह्या देवाच्या उतरान भितर सरला. एक जेवण खाण नासतना देवाच्या उतरान भितर सरला. आनी आयज म्हाका हो जेजू मेळ्ळा, आनी जेजूक हांवें वळखून गेल्ला कश्टांतल्यान अपमान सोसून, दुयेंसां सोसून, पिडापीड सोसून आयज जेजून म्हाका हो रस्तो दिला. तर खरो जेजू आसा. तुमी म्हाका मातशात, तुमी म्हाका बोणकोणीन घालशात, तुमी म्हजो जीव काडशात, पूण कुडीचो काडटले, आत्म्याचो जीव काडूंक तुमकडे जावचो ना. तर म्हज्या भाव भयणांदोर, आमकां गरज जेजूची. मरण आनी जिवन पडटो तो येवचो वेळ जाल्लो आहा. देखून तुजें दुयेंस कोण बरो करता? जेजू बरो करता. तो दोतोरांचो दोतोर. संवसारान आसात ते दोतोर पयशांचे, दुडवांचे. दुडू आसल्यार ते ऑपरेशन करता, दुडू आसल्यार ते तुका घेता, दुडू ना जाल्यार ते घेयनात. म्हणटकूच देवान केले ते दोतोर न्हय ते. देवान केलेलो दोतोर म्हणटा तो, तुजेर दुयेंस येयलां आनी तूं त्या दोतोराक मेळोंक येता. तो पयलो सांगता हें दुयेंस कित्याक येयलां, दुसऱ्याक नागयलां तें दी, दुसऱ्याचें चल्लां तें सांग, दुसऱ्याक मारला तो सांग. तूं खंयच्या गाडयेगेर गेला, खंयच्या जादू केला, खंयच्या गाडयापणाचें खाल्लां, खंयच्या सोरपांक बेड, कोणाक गायी सोवल्या, कोणाचें पाड घातलां, कोणाक नागयलां, कितलें तुवें वायट केलां, तो दोतोर तुका सांगता. हें सोड, देवा लागीं बोगसणें माग, मागीर हें वखद घ्या, ही पेकोणी तुका मेळटली. म्हज्या भाव भयणांदोर, देवाचो दोतोर म्हणटा तो असतो दोतोर. तर आमच्या काळजान आमी आसा तें वायट भायर उडय. आमी भायल्यान बरी दिसतात, भायल्यान सारकी हांसून दाखयता, भायल्यान देव भोगती, पूण भितरल्यान कुसलेल्या काळजाची, भितरल्यान किडे पडलेले आमच्या काळजाक. आनी हे किडे घेवन दुसऱ्यांक शिकोवन दिवंक वता. हो ब्रादर, तो फास्टर, तो मागणें करता, टीव्हीचेर मागणें करता, ऑनलायनीचेर मागणें करता. ऑनलायनीचेरूच पातकां बोगसो दिली आसली, ऑनलायनीचेरूच देव स्वर्गार व्हरतलो आसलो. भाव भयणांदोर, तुका येयले शिवार आनी आयकल्या शिवार आनी पळयल्या शिवार हें जिवीत मेळचें ना. तर वेळ लागीं पावला. देवान कोणाकूच कुसपाचें मरण दिवंक ना, धरून उरपाचें मरण दिवंक ना, वो कोणाकूच असो हातोनार उडोवंक ना, हागलेले मुतलेले हितून दवरूंक ना, मेळे ओतमे घालूंक ना. पूण मनीस आपले कर्तुबा प्रमाणे कश्टवता. जेजू संवसारान येवन वखद नासतना बरो केला, हात लावन बरो केला, कुड्ड्यांक बरें केलें, बेऱ्यांक आयकोंक दिलां, मोन्यांक उलोवंक दिलां, थोड्यांक चलोवंक दिलां, धोरण असल्या उबे केले, मेळे ओतमे देंवसार काडल्या, पिशे जाल्यांक बरें केल्यात, देवाची बरी खबर परगट केल्या, काळजान लिपयलेलीं पातकां उक्तीं केल्यान. एक सांद्यांनी आमचे पातक आसता, एक पातक आमचे लिपलेले आसता, ती आमकां खबर आसना. तेका लागून हें पातक देवान इचलेलो मनीस तुका भायर काडूंक शकता, आनी देवान इचूंक नासलेलो मनीस केन्नाच तुजें पातक सांगूंक शकना. कित्याक तो शिंकपाचेर देवाचें उतर परगट करता. देखून तो आपुणूच नकळो खंय आसा पळय, तो आपुणूच नकळो कितें करता पळय. तो म्हज्या भाव आनी भयणांदोर, आमी खालते जाले शिवार जेजू आमकां मेळचो ना. जेजू ओडपणांनी ना, दुडवांनी ना, तुजे गिरेस्तकायेन ना, तुज्या भांगारांनी ना, तुज्या भाटा बेसांनी ना. जेजू ल्हानकायेन आसा. देखून जेजू मनशाच्या सैमान एके जमटेन आयलो, एके जमटेन जल्मलो आनी एके जमटेन वाडलो.
आनी खालतो ल्हान जावन जे आपूण शेणे म्हणटाले तांच्या तोंडार मारले, तांचे काळजांनी आसलेली काळजां धाडायली देवाच्या उतरांनी, आनी तेच जेजूक तूं वळखून घेता तो तुजे सोबे आसा. तर ह्या जेजूक वळखून घेता जाल्यार तुजी इगोर्ज तुजे बरोबर आसा. तुजी इगोर्ज खंयसरूय घेवन भोवंक जाता, पूण ती इगोर्ज बांदलेली घेवन भोवंक जायना, न्हय म्हूण तुजें घर घेवन भोवंक जायना. तर जेजू आमकां सगळे सुवातेर मेळटा. जर तर हे जेजूक तूं वळखून घेता जाल्यार तो तुका साल्वार करता. घोडेक एक्सिडेंट जावपाचो आसा, घोडेक कोण मारपाचो आसा, कोण रेप करपाचो, केन्नाच तुका हात लावंक शकना. कित्याक ती इगोर्ज देवान बांदल्या, ती जेजून नितळ केल्या, मेळी केलेली आमी ती नितळ केल्या जेजून आपल्या रोगतान. आनी तें रगत आनी ताजें नांव त्या इगोजेन आसा, त्या काळजान आसा. तेन्ना तुका कश्ट येता ते सोसूंक बळ मेळटा. तेन्ना तुजे दुखां तो पुसता. म्हज्या भाव भयणांदर, व्हड्डी बुडयल्यार देव मेळना. व्हड्डी बुडयल्यार देव मेळना. देवा देवा म्हणलो, प्रेज द लॉर्ड म्हणल्यार देव मेळना. ते प्रेज द लॉर्ड कितें तें पळय, हालेलुया म्हणटा तें कितें तें पळय. एक बरें उतर आयज जेजू म्हणचे एक बरें उतर आमचे जिबेन आमकां तेका म्हणूंक फावना, कित्याक आमची जीब पातकी. देखून जेजू तुज्या उतराक जळटेल्यांक आनी पिडापिडितेल्यांक तुज्या हातीन घालता. तूं पोरगीदार आसाय जेजू. जेजू तूं एक तुजी उतरां गिरेस्तकाय, तुजी उतरां भांगार, तुजे उतरां रुपें, तुज्या उतरां डायमंड. तूं मोगाचो जेजू, तूं शांतीचो जेजू. ह्या देंवसाराचेर जय धरूंक म्हाका बळ दिता. देंवसाराचेर, सरपाचेर, घाडयांचेर, जादू करतल्यांचेर, कुड्डे देवांचेर, बेलजुबाराचेर, पातकाचेर, दुस्मानाचेर सैत व्हरोंक दी जेजू. देखून सैताना तुका अधिकार ना कसलो तर आमचे सोबे राव. देखून ह्या सैतानाचे वस्तू सगळे पांयां तळा मोस्तून जेजू तुका वाकाणटा, दिनवासता. हारगां आनी मोहिमा तुका जेजू. हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू. हारगां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू. आमी तुका दिनवासता जेजू. हे जिबेन आमी तुका वाकाणटा जेजू. हे काळजान सान तुका दिनवासता जेजू. हे काळजान सान तुका आमी वाकाणटात. तुजी उतरां आमच्या काळजान दवरता जेजू. तुजी उतरां आमच्या जेजू हे काळजान दवरून आमी जियेता जेजू. तूं आमचें जेवण, तूं आमचें वखद, तूं आमचें उदक जेजू. मोगाचें जेजू तूं म्हाका पेकोणी फाव करताय. देखून जेजू तुका आमी वाकाणटा आनी दिनवासता जेजू. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांदर, हें देवाचें उतर म्हणटा ती ल्हान जायात, खालती जावात, दुसऱ्याक नागूय नाकान. दुसऱ्याचें घर आपलें करून फायदो ना, दुसऱ्याचें बाट आपलें करून फायदो ना. तुका कितें देवान दिलां तितून खुशाल जाव. तुका दिलां तितून खुशाल जाव. देव बोंगल्यांनी, देव व्हडले पोलाशीन मेळना, देव तुका स्वतान मेळटा. तुजी जोपटी पासून आसली तुका देव खूब तुजो मोग करता. म्हज्या भाव भयणांदर, आसा तितून खुशाल जावात. दीस तशे घडयो देवाचें रायज लागीं पावलां. कोणूच नको तुजो वेळ केन्ना पावतलो. तूं खरो जेजू बरोबर आसला हें भिशाणें तुका ना. आसा मनीस सीक जाता, जायती दुयेंसां जाता, कुसता पासून मनीस, पूण जेजूक तूं वाकाणटा आनी दिनवासता, तूं बरो जाता. जेजू बरो करता, तुजे गाये पेकयता, तुजी दुयेंसां इरून उडयता. पूण भावाट नासलेलो मनीस दोतोरांगेर वचून दुडवांचो इबाड करता आनी देवान बरो केलो म्हूण सांगता आनी दोतोराची व्हडपणां सांगता. भावाट नासलेलो मनीस जेजूचेर भावाट धरिना, कित्याक तो दुडवांनी दुडवा आसा म्हूण दोतोरांगेर वचून ऑपरेशन करून हॉस्पिटलान न्हिदता. आनी जे परवीन देवाक वळखतलो मनीस ह्या जेजू बरोबर जियेतलो, ताच्या बरोबर तो कोश सोंसता. तो संवसारान आसतनाच पातकांतलो सुट्टा. ते कोश तो सोंसता, आपल्याचेर येता ते आपल्या गुन्यांवाक म्हणून. आनी जो मनीस देवाक वळखना तो कोश सोसूंक तयार ना. तो कोणीय दुडू दिल्या जाल्यार तो हॉस्पिटलान वता, न्हिदता आनी दोतोरान बरो केलो म्हूण दाखयता. दोतोराचें देवाचें वखद म्हणटा तें हेंच तेणेन दिलां आमकां वखद. हें निमाणें हेंच वखद फावो जातलें. निमाणें वखदांनी लोक बरो जावचो ना, कुसोन कुसोन मरतलो आनी तेन्ना लोक जेजूक सोदूंक धांवतलो. जो कोण जेजूचें उतर स्वतान परगडटा त्या दोतोराक सोदूंक वयतलो, पूण तो दोतोर मेळचो ना, कित्याक देव ताका काडून व्हरतलो. म्हज्या भाव भयणांदर, देवाचें उतर आयकात. तुमची चवकशी करात. तुमची काळजां कुसल्यान, तुमचें ओतोसकोन कुसलां, तुमचें ओतोसकोनाक किडे पडल्यात, तुमचें ओतोसकोन दुडवांनी बोल्लां, गिरेस्तकायेन कुसलां, भांगारांनी कुसलां, बोंगल्यांनी कुसलां, व्हडल्या व्हडपणान कुसलां, गोरबान कुसलां आनी तुमी सजमता आपूण शाणे म्हणून. पूण तुमचें शाणेपण देवा मुखार चलना
आता तुमच्या गिरेस्कायेक वाळटी लागल्या, तुमच्या भांगाराक कळोम लागलेली आसा, आता तुमचे रेला ते तुमकां नाका जाल्ले आसा. देखून कोणूय परगडटलो जाल्यार पयली आपली चवकशी करची आनी मागीर जेजूक वाखाणचो, कित्याक तो फटींगपणान ना, स्वतान आसा. म्हज्या भाव भयणांदोर, हें देवाचें उतर हांव परगडटा तें हेंच तें म्हाका जेजून दिलां पळय तें. तर जेजू सोत जिवीत वाट. जेजू म्हजी दोळे कर, जेजू म्हजी काकूट कर. तुवें म्हाका व्हडले पिडेंतलो बरो केला, तुवें म्हाका मरणांतलो जिवो केला, तुवें म्हजे घाये पेकयल्या, तुवें म्हजें दुयेंस विरोन उडयलां, तुवें म्हज्या कुडीक एक गावो जावंक दिवंक ना, तुवें म्हाका एका दुयेंसान दवरना, तुवें म्हजो एक सांदो मोडोंक दिवंक ना. जेजू तुवें म्हाका सालवार केला. हांव तुका वाखाणटा आनी दिनवासतां जेजू उजवाडांतल्यान. हारगां आनी मोहिमा आनी वाखाणी जेजू तुका. हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू. हारगां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू.